मगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें सामेलीक देव कशें आपोवणें कळीत करता. अन्ना भुरगीं नातलीं आपणा एक चरको भुरगो दिल्या तुज्या सेवेक हांव भेटयता म्हूण तिणें बासोवणी केल्ली आनी सरेस्परा देवान तिका चरको भुरगो दिलो. अन्ना आपली बासोवणी विसरूंक ना. भुरगो व्हड जातच ताका देवळा समर्पिता आनी आतां सामेल भुरगो एली याजका सांगाता देवळांत येता, देवळाची सेवा करता आनी एक दीस देव ताका आपयता सामेल म्हणून. एलीन आपयलो म्हणून तो एली सरशी वेता. तवळ एली कळी जाता की ह्या भुरग्या देव आपयता म्हणून. एली ताका सांगता आनी तुका नांवान आपयल्यार तूं सांग उलय सोम्या आयकता तुजो चाकर. आनी केन्ना सरेस्परा देवान परत सामेला उलो मारलो. सामेलान सांगलें उलय सोम्या आयकता तुजो सेवक. आनी अशें सामेला कळी जालें देव आपणाक आपयता. देवाचे आपणें तो स्विकार करता आनी उपरांत व्हडलो प्रवादी जावन येन जायतीं वर्सां देवाचें उतर तो लोकां प्रगट करता. तर ह्या घडितांत आमी पळयता देवान आमकां सामेला बरी ह्या जिवीत ह्या संवसारांत जल्मा हाडला. आमकां हर एकल्या देवाचें आपुणें आसा, एक मिसांव आसा. त्या देखून आमी देवाच्या मंदिरांत आयल्या वेळार एकुरी संभ्रमतना मागणें करतना देवाचें उतर वाचतना आयकतना देव आपलें मिसांव आनी येवजण आमकां कळीत करता. देव आमकां कोणाकी फोर्स करिना. बगैर आमी देवाचें आपणें खुशयेन स्विकार करूंक जाय. देवाचे आपणेक आमी जायत म्हणूंक जाय. त्या वेळार मात्र देवाचें सगळें येवजण आमचे थंय देव पुर्ती करता. असलो संदेश हें पयलें वचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जेजू सिनेगॉ शिकोवन जातच शिमांच्या घरा वेता तशें सुमाय कठीण तापान आसतली. जे ती सरसे वेता तिचो हात धरता तिचो ताप सुटता आनी तक्षण ती तांची सेवा करूंक लागता. पेद्रूची सासूमाय बरें जाल्लें पळोवन आसपासचे सगळे लोक तांचे पळयसता जेजू सरसी हाडटा पेद्रूच्या घरा सरसी आनी आयल्या सर पळयसता जेजू बरें करता गूण करता. आनी उपरांत दुसऱ्या दिसा सकाळीं उठोवन येवन जेजू मागणें करूंक वेता. तर ह्या घडितांत आमी पळयता जेची दिनचरी जेजू एकूच एक मिनट विबाळ करिनातलो. सगळें तेचें जिवीत सुवार्ता प्रगट करच्यान लोकांची सेवा करच्यान आनी मागणें करच्यान तो खर्चितलो. ही जावन आसली जेची दिनचरी. तर ह्या घडितांत आमी शिकूंक जाय की आमी जेजू बरी आमचें जिवीत आमी बरे भशेन मांडून हाडूंक जाय. आमचो वेळ आनी देणी बरे तरान आमी उपयोग करूंक जाय. मागण्यांत आमी वेळ करचो जाय. लोकांची सेवा करच्यान आमचें जिवीत आमी सारूंक जाय. त्या वेळार आमचें जिवीत जेजू सारकें जाता. आमचें जिवीत अर्था बरी जाता, सेवे बरीत जाता. वय ह्या घडितांत आज जेजू आमकां वर्ते संदेश दिवन आसा. वय जेजू ह्या संवसारांत आयला आमचे खातीर आमची सेवा करचे खातीर. जेजू आमच्या कुटुंबांत येता, आमच्या घरांत येता. आमच्या तें कसलें कस पिडासडे आसल्यार तो आमकां बरें करूंक शकता. केवळ आमी ताका कुटुंबांत स्विकार करूंक जाय आनी आपुणें दिवंक जाय. कशें पेद्रूच्या सुमाय बरें जालें तक्षण ती सेवा करूंक लागता. तशें जेजून आमकां बरें केल्या वेळार बरी भलायकी दिल्या वेळार आमी कितलें बरेंपण करूंक जाता कुटुंबाचें आनी समाजाचें कितली सेवा दिवंक जाता ती आमी बऱ्या मनान ती आमी दिवंक जाय. तशेंच आमी आमच्या घरांत असल्या पिडेस्तांची सरसे हाडूंक जाय. जेजू सगळ्यां बरें करूंक आयला. जेचेर भरवसो दवरून घेवन पिडेस्तांनी आयल्यार वा आमी पिडेस्तां खातीर मागल्यार जेजू तांकां बरें करता. तशें जेजू बरी आमी सदां आमचो वेळ सकाळीं फुडें उठून घेवन आमचो बरो वेळ आमी देवाक दिवंक जाय. मागणें कर आमी देवाची खुशी कितें म्हूण आमी जाणा जावंक जाय. आमचें जिवीत आमी बरे भशेन मांडून हाडूंक मागण्यांचो आदार आमी आमच्या जिवितांत आसा करूंक जाय. अशें आमचें जिवीत मागण्यांत आमी करचें, लोकांची भेट करूंक, तशें लोकांची सेवा करून आमचें जिवीत आमी करचेल्यार आमचें जिवीत सार्थक जाता, सुफळ जाता. ते देखून आज जेजू आमकां व्हरतो संदेश दिवन आसा. आमचें जिवीत आमी बरे भशेन मांडून हाडून आमचो वेळ तशें देवान आमकां दिल्ली देणी लोकांच्या आनी समाजाच्या बरेपणा खातीर आमी करचूंक जाय. असलें जिवीत आमी जियेल्यार आमचें जिवीत थोड्या मापान जेजू सारकें जाता. असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेल्याच्या घडितांत आमकां दिवन आसा.